बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयचो सेवाधर्म आमकां उगडास करता. देवाच्या पवित्र केल्ल्याक ओळखून जेजूची गोवाय आमी जावया, हो जेजूचे गोवाय आमी जावया. आयच्या दिसाक भावा भयणीनो, देवाची मोजत मागुया मनशाक ओळखून घेवंक. मनीस मनशा मदें जियेतना साबार फावट मनशाक ओळखून घेवंक हांव चुकला. आयच्या दिसाक ही देवाची कृपा मनशाक ओळखून घेवंक मागतना साबार फावट हांव चुकला म्हूण देवाचें बोगसोणें मागुया. सगली दूख धरून हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्हे हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. हे पासत म्हाका घेवन सदांच आंकवार करी. सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर. सोमिया काकुतकोर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची चिंतना मागणी बापाक उबारुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसो नासुल्ले वर्ती देण्यांनी तुवें तांकां भरल्याय. सोर वस्तू आनी सोर वस्तू परस अदीक तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय. आनी हे परी आमी आशेवन रावता तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो कर म्हूण. हे आमी मागता भाग्योन बार्तोलोम्योक फुडें घालून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बाकियोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बावा भयणानो, आत्मो सोक्ताचो ताव घेता देवाचो पर्यान. मनशाचे गूट फगत मनशा भितर आसा तो आत्मो ऑल्कोता. तशेंच देवाचे गूट फगत देवाचो आत्मो ऑल्कोता. देवान आमकां दिल्यान ती देणी जाणो जावंक आमी देवातावन येता तो आत्मो घेतला, संवसाराचो आत्मो न्हय. देखून मनशाचे जानवायेन शिकयलोल्या उतरांनी न्हय, पूण आत्म्यान आमकां शिकयलेल्या उतरांनी आनी ही शिकोवन दिता आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्याच उतरांनी शिकयता. ज्या मनशाक आत्मो मेलूंक ना, तो देवाच्या आत्म्यातावन येता तें मानून घेना. हें ताका एक पिशापण. आनी तो तें वळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याच्या सोरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण ज्या मनशाक आत्मो मेल्ला ताच्यान सगल्या वस्तूंचो अर्थ पारखूंक जाता, पूण ताचो काशो अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान ओळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकोवंक दिवंक जायत. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेल्लां. देवाचें उतोरे. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो. ताजो राग
सोट कोण चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजें भोग तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. अशें सगल्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजवट पदवी तोखता. जबाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. सकला पडटल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. जुलामांक चेपलोल्यांक तो नीट उबीं करता. जबाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. उद्गाराक आमी उबी रावया. एक ओड प्रवादी आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेलूंक आयलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू गालियांतल्यान काफर्ना नोगरांत देवून गेलो आनी सोनवार दीस लोकांक शिकवण दिवंक लागलो. तो अधिकार आसल्या परी उलयतालो देखून ताचे शिकवणे विशीं ती भारी अजाप जाली. मेळो देंवचार बसलेलो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हणलें, नाजरेतकार जेजू, सांग मातशें, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म बी करूंक आयला तूं? तूं कोण तो हांव जाणा. देवान पवित्र केल्लो भोक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. आनी देंवचार सोगल्या मदें ताका दोमनीर आपटून, पूण ताका मातूय दुखय नासतना ताचे भितरलो भायर सरलो. सोगलीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें. अधिकार आनी पदवेन तो मेळ्या ओतम्याक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वेतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या सेवाधर्माचो विशय देवान पवित्र केल्ल्याक वळखून जेजूचे गोवाय जावया. देवाक पवित्र केल्ल्याक वळखून जेजूचे गोवाय जावया. बाबा भयणीनो, एक तरणाटो एस्तेर नांवाचो काय बरें जिवीत जियेतालो. देवान जायत्या गुणांनी भरलेलो आनी ह्या गुणां वरवीं
तोरणेच पिरायेर जायतो पोरजोळटालो. असलें जिवीत हे पोरजोळाचें जिवीत जियेतना वाडटना ड्रग्स घेवंक शिकलो, सोरो पिवंक लागलो. ड्रग्स आनी सोरो ह्या दोनूय वस्तू वरवीं आपल्या जिविताची वाट चलतना जायतो आतां भायर पावलो. कांय वर्सांनी घर सोडूंक लागलो. घर सोडून आपली वाट धोत्तना कोणा एका मनशाक वाटेर पडलोलो मेळ्ळो. हो मनीस वाटेर पडलोलो पळोवन आपल्या गाडयेंत ह्या भुरग्याक एस्तराक घालता. इतलेंच न्हय, घरा पावतूच अल्कोहोलीक एनोनिमस हे संस्थेंत ह्या भुरग्याक भितर काडटा. कांय म्हयने उपरांत हो भुरगो बरो जाता. जिविताची बदलणी ह्या भुरग्याच्या जिवितांत दिसता. आतां हो ताची गाडयेंत घालून व्हेलोलो तो मनीस कोण काय? एक याज्ञीक. आनी ह्या याज्ञिकाक कांय वर्सां उपरांत थंयसरूच आसतना हो भुरगो अशें म्हणटा, म्हजें जिवीत तुवें बदल्लें. तूं पवित्र देवान मागलोलो म्हूण हांव ओळखून घेता. तूं पवित्र देवान मागलोलो म्हूण हांव ओळखून घेता, तरणाटो म्हणटा. इतलेंच न्हय, ह्या तरणाट्याच्या जिवितांत देवान खरेंच ताका पवित्र आनी ताच्या जिवितांत खेरीत येवजण आसली. आयज पासून हो भुरगो भारतांत जे कोण ड्रग्स घेतात, सोऱ्याक सांपडल्यात, वायट जिवीत जियेतात, असल्यांची हो एस्तर हो भुरगो आयज सेवा कोत्ता. आयज बाबा भयणीनो, देवान पवित्र केल्ल्याक मागलोल्याक ओळखून घेवया आनी जेजूचे गोवाय जावया. हो याज्ञीक घडटा ते भाशेन कांय ना, आपले गाडयेंत व्हरून एका अल्कोहोलीक एनोनिमस ह्या संस्थेंत भितर काडलो. व्हडलें कांय करूंक ना, पूण हो भुरग्याक एक गोवाय जाली. ह्या भुरग्याक एक गोवाय जाली. इतलेंच न्हय, ह्या याज्ञिकाचें जिवीत पळोवन देवान आपल्याक दुसरें जिवीत दिलां तें वळखून घेवन होच भुरगो आयज गोवाय जाला. देवाचें उतर आपल्याक घडटा ते भाशेन हो एस्तर भुरगो आयज भारतांत परगडटा. आनी खेरीत भाशेन आयच्या दिसाक भाग्योन बार्तोलोमेवच्या नोवेनांत आमी वांटो घेतना आयज आमकां कितें काय? आमचे मदें असले मनीस आसतले, बरें कोत्तले, बरेंपण दितले, पूण कितलें हांवें केलां? असल्या मनशाचें हांवें फकत वाचलां काय? ह्या मनशा बाबतींत हांवें फकत बरयलां काय ह्या मनशाच्या जिवितांतलें म्हाका कितें आपणायलां? आयज बरें तें आपणावया. पयलें वाचप आयच्या दिसाक आमकां उगडास करता. भाग्योन पावलू कोरींतकारांक बरोवन उगडास करता. भाग्योन पावलूच पयले सुवातेर बाब भयणो मागलोल्याचेर आड आसलो, जेजूचेर आड आसलो, क्रिस्ती धर्म काबार करूंक सोदतालो. आनी जेन्ना हो क्रिस्ती धर्म तो काबार करूंक सोदता, परत देवान मागलोल्याक ओळखून घेता, जेजू देवाचो पूत म्हूण ओळखून घेता. आनी भाग्योन पावलू सावलू आसलो तो पावलू जावन आपलें जिवीत बदलता आनी होच पावलू देवाक गोवाय दिता. भाग्योन पावलू गोवाय दिवंक पावता. आयचो जबाब आमकां उगडास कोत्ता. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो, देवाच्यो वाटो दुबावना बाबणू प्रमाणीकपणाच्यो, पूण मनीस कसो म्हजी वाट कसली? मनीस कसो म्हजी वाट आयच्या दिसाक कसली? ह्यो प्रमाणीकपणाची वाट भाग्योन बार्तोलोमेव चल्लो, भारतांत तो पावलो. कित्याक काय? ही ती देवाक जेजूक गोवाय दिवंक. ताची आयज बाबा भयणो ताच्या जिवितांतली देख म्हज्या जिवितांत हांव कितली आपणायतां, परबेक येता हांव, नोवेनां कोत्ता हांव, मागणें कोत्ता हांव, पूण हें सगलें केल्या उपरांत गोवाय हांव कितलो जाता? ओ गोवायकी म्हज्या जिवितांतल्यान हांव कितली दितां? तर सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो, पूण म्हज्यो वाट्यो कसल्यो? हांव कसल्या वाटेर चलयतां, दुसऱ्यांक चलयतां आनी हांव चलतां. दुसरे सुवातेर आयच्या दिसा भाग्योन लुकाचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. खेरीत भाशेन जेजूक ओळखून घेतलो, सोनवारा दिसाक शिकोवंक लागलो. अधिकार आसल्या परी तो उलयतालो तेन्ना ताचे शिकवणे विशीं ती भारी अजाप जाली. साद्या उतरांनी देवान मागलोलो देवाचो पूत म्हूण थोड्यांनी ओळखून घेतलो, जाल्यार थोड्यांनी नाकारलो, थोड्यांनी धांवडायलो. कारण हांगासर आतां मेळटा, देंवचार पासून तुका म्हजें सगळें कसलें काम आसा? म्हजो भस्म बी करूंक येयला? ओळखून घेतलो. बाबा भयणो, हांव मनशा मदें जियेतना मनशाक कितलो वळखतां. सगळीं मनशां आमी, पूण मनीसपण दवरून हांव जियेतां काय मनीसपण सोडून हांव मनीस कसो जियेतां? मनशा मदें हांव वाडलां,
आतां आमचे जरी तर इगोजेचे भायर नदर मारली जायते माड आसात, थोडे आसात ते ओस्कोत वाडल्यात, तसले काय हांव फळ दिना तसलो मनशा मदीं हांव वाडला, पूण कसलें फळ हांवें दिलां. आयच्या दिसाक देंवचार पासून वळखता जेजू कोण तो. फुडें म्हणटात तो मेळे ओतमे पासून ताज्यो आज्ञा आयकतात आनी भायर सरतात. भाव भयण, ओळखून घेतलो देवाचो, देवान मागलोलो देवाचो पूत म्हूण. आयज बाबा भयणो, जावं बिस्पा सोवें, जावं पाप सायबा सोवें, जावं यादनिका सोवें, जावं माद्री सोवें, म्हजें मन कितें काय? हो एक व्हडलो प्रस्न. म्हजें मन तांचें सोवें कितें काय? सहकारान सहभागिलीपणान हांव जियेतां, हो प्रस्न. जाल्यार बाबा भयणो, आयज थोड्यो वस्तू आमच्या मनांत दवरया. बावतिजमाच्या दिसाक आनी तिरावणेच्या संस्कारा दीस, बावतिजमाच्या दिसाक होच पवित्र आत्मा आमचेर देंवला, आमकां वळखून घेता. दुसरे सुवातेर तिरावणेचे संस्कारा वरवीं पवित्र आत्म्याची देणी आनी पवित्र आत्म्याची फळां आमकां मेळ्ळ्यांत. जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या फळां आनी देण्या वरवीं हांव कितलो देवाक गोवायकी दितलो मनीस जाला. देवान म्हाका देण्यांनी भरला, ह्या देण्याचो बरो उपयोग हांवें केला. दुसरे सुवातेर बाबा भयणो, पवित्र पुस्तक आसा. पवित्र पुस्तक देवाची शिकवण, देवाचें गोवाय जावंक आमकां दर दिसाक हुस्कायता. देवाचें उतर खंयचेंय वाच, बरें करूंक उलो कोत्ता, साद्या उतरांनी गोवाय दिवंक. जाल्यार आयज हांव कोणाक चड मोल दितां? म्हजे मुखार पवित्र पुस्तक आसा, टीव्ही आसा, मोबायल आसा, इंटरनेट आसा, जायतें कितें आसा, पूण कोणाक हांव चड मोल दितां? गोवायकी कोणाक हांव चड दितां? चड उजार जेन्ना हांव सोशलायजींग कोत्तां, कितें सोशलायजींग? मोबायल, गॅजेट्स, टीव्ही, इंटरनेट, सगळ्या वेळार हांव हाचेर आसा. बाबून पवित्र पुस्तकाक वेळ हांव कितलो दितां आनी कितलो दिला? तिसरे सुवातेर घोराब्यांत बाबा भयणो, पवित्र माकलोल्या विशीं जावं पाद्री विशीं, बिस्पा विशीं, सिस्टरी विशीं कितलें बरें आमी उलयता. हांव उलय म्हूण सांगना, पूण घोराब्यांतूच हांव कितलो गोवायकी दितलो. जरी तर घोराब्यांतूच हांव बरें करिना, भायर कशें कोत्तलो? चॅरिटी बिगिन्स एट होम. जें हांव बरें कोत्तां, बरें उलयतां, तें घरांत आसलेल्यांचेर सगळ्यांचेर प्रभाव पडटा. तर आयच्या दिसाक भाव भयणो, देवाक गोवाय दिवंक जायत्यो संद्यो म्हाका मेळटल्यो. जेजूची गोवायकी दिवंक साबार भासांनी देवान मागलोल्या वरवीं, देवान दर एकल्याक आमकां मागल्यात बावतिजमांत, सगळ्यांक आमकां मागलोली, देवान वेंचून काडलोली. तर आयच्या दिसाक भाग्योन बार्तोलोमेवक फुडें घालून मागुया. देवान ताकाय विचलो, ताकाय मागलो, पूण मागलोल्या ताचे आदीं आसलोल्यांक ताणें मानून घेतले, तांच्या पावलांनी चल्लो आनी शेवटाक जेजूक गोवाय दिवंक पावलो. तर हांवें न्हू म्हज्या जिवितांत आयच्या दिसाक मनीस कसो मनशा मदें जियेतना मनशाक देखीचो जावून ताच्या पावलांनी चलून पवित्र पुस्तक वाचून जेजूक गोवाय दिवंक ह्या मिसा बलिदानांत देवाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. ह्या वेळार सगळीं उबी रावया. जेजू म्हणटा, थंय दोग ओ तेग म्हज्या नांवान एकठांय आसात, थंय हांव आसा. ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी, आमची चिंतनां बापाक उबारुया. आमच्या धर्माच्या फुडारी, आमचो पाप साहेब, बिस्म साहेब, सगळे पाद्री आनी मोटवाशी हांणी सगल्यांनी पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक सदांच उक्ती रावंक आनी आख्खे पवित्र सोबेक पवित्र आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाणे चलूंक ते जेजूचे खरे गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी दुर्बलां, कोश्टतोल्या आनी भायरोलोल्या सोवें खेरीत हुस्को आनी दया दाखोवंक आनी तांचे हाल उपद्रे होलू करूंक पोतिडकेन वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. फाटल्या कांय म्हयने जाले कोरोना व्हायरस हो नवो रोग उप्रासला. हे पिडेक बेगीनच वखद मेळूंक आनी हे पिडेक सांपडलोल्या सगल्यांचो जीव राखूंक
आनी असले ओदरुस्ट आमचे वयले पयस करूंक आनी ह्या पिडेंत मेल्यांत तांकां सोर्गीचें सूख मेळूंक बापा लागीं मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आयच्या नोवेनाची मानावळ कोत्तेल्या काराय आनी साऊद ह्या वाड्यांतल्या दर एका गोरेब्याच्या वांगड्यांक हांगा तशेंच परदेसान आसलेल्यांक बागियोन बार्तोलोमेव हांचे मजतीन आशिर्वाद आनी देण्यांनी बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. सोर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. सर्वेस्परा देवा, दुनिया दुयेन केल्ली मागणी आमची आयक आनीकूय जायती आमकां मागचें आसा. तुजे कुशे प्रमाणे ते आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बेटोने वेल्यार आमी गीत घेवया. C38 पेज 44. C38 पेज 44. तुकाच बापा सोड मोजे, विता तुका एकाने. तुकाच वंता सोड मोजे, तुजे सेगोर काशेले. मोजे आगे, मोजे पायले, स्वीकार कर रावता कशे. तुझो मोहिमो पुरो करून, शुभ खबर सगल्यांक दिवूं. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रतीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदीं जिविताचो आनी मोगाचो संबंद वाडूय. तुवें दिलाय तें तुका भेटूंक आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संबरमताव. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टाव. तीर बरवशान ताच्या मोहिमेच्या येण्याक ओतरेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भोक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव.
सोर्गी तुका सोयेसू. बापा, खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. वावरताचो गूट पोरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो बुंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची हांगा सोमा जाल्ल्या भावा भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती भाग्यवंत धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या दिसाक देवान पवित्र केल्ल्याक वळखूंक आयज आमकां देवाचो उलो आनी आमचे बापा मागणें केरीत भाशेन देवाची ओळख आमकां मेळटा. आयच्या दिसाक केरीत भाशेन बावतिजमांत तावन आयज म्हऱ्यान मोरो पर्यान देवाची ओळख आमकां मेळटा आनी मेळ्ळ्या. तर आमचे बापा हें मागणें म्हणटना मनशां मदें मनीस कसो जियेतना मनशाक ओळखूंक देवाचो आदार मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्राज आयज आमकां दी आनी आमची चुकलोल्या बक्षिताव तोशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त प्रसादा वेल्यार आमी गीत घेवया D47 पेज 75 D47 पेज 75 प्रार्थुया कोनवाळ्या बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा संवसारांत तोच रूपकार घेवन स्वर्गार ताची भाग्यदारां जावंक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Molo Petru, Ula
आमचे पासून भाग्यवन भारतालो भ्यो जेसून बसयला ते आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा तुझ्या धोरणभुता भाग्यवन भारतालो मेवन व्हडा बावडतान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो ताचे विनवणेन आनी मोजोतीन तुजे पवित्र सोबेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक फावो म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आदार सदांकाळ आमचे ठाय आसूं